शुक्रारा नमाज केल्या उपरांत थोड्याच वेळान मस्जिदी भितर एका मनशाक चाकू मारिल्ल्यान गोगळ हाऊसिंग बोर्ड वाठारात तणाव बरोच वाडिल्लो। खून प्रकरणात अटक केल्ल्या चारूय आरोपींक JMFC मडगांव 7 दिसांचो रिमांड दिला। ह्या जीवघेण्या घडणुकेत जायत्या जाणांक अटक जाल्ली आणि कायदो आणि सुव्यवस्थेची खंयचीय परिस्थिती आडावपा खातीर सुरक्षा वाडयली। नमाज सोंपतकच रोखडोच गोगळ हाऊसिंग बोर्डातल्या मस्जिदी भितर अली कलंदर नावाच्या मनशाक चाकू मारलो। ह्या खून प्रकरणात 4 आरोपींक अटक केली आणि तांकां आता 7 दिसांचो रिमांड दिला। पण शुक्राराक जी अली कलंदर खान जो आसा ह्या 38 वर्सांच्या भुरग्याची जी हाऊसिंग बोर्ड गोगळ हाऊसिंग बोर्ड हांगा मस्जिदी कडेन जी मर्डर जाल्ली ह्या मर्डर केसीचे हितून भितर 4 जाण अरेस्ट केल्ले फातोर्डा पुलिसांनी आनी ह्या 4 जाणांक आज जेन्ना JMFC कोर्ट मडगांव जो आसा एशफुड्या प्रोड्यूस केले त्या टायमार JMFC कोर्टान तांकां 7 दिसांचो रिमांड दिले कडेन आसा। ही झगडी जावपाचें म्हणलें जाल्यार हे जे कमिटी आसात ह्या कमिटी वयल्यान झगडी जाली आनीक तितून भितर आनीक व्हिडिओ व्हायरल जाल्ले कडेन आसा। तो म्हणलें जाल्यार जे मशिदी भितर झगडटात आनीक थंयच्यान ही झगडी कोमेस जाली आनी हेज्याच हेणें जे ह्या मर्डरी इनवॉल्व आसले हेणी एकट्यान काडून ताका पोटांक चाकू मारलो आनीक हो जो अली कलंदर खान जो आसा हो ऑन द स्पॉट एक्सपायर्ड जालो। एका थंयच्यान हॉस्पिटलांत हाडलो पूण थंय तो डेड म्हूण डिक्लेअर केले। फातोर्डा पुलिसांनी केस रेजिस्टर केले कडेन आसा। तितून भितर आनी एक इश्यू जालो की हे जे एक्यूज आसात जे भितर आसलेले लॉकअपांक आनी लॉकअपांतल्यान मेसेज धाडपाक लागले की आमी तुमकां मारतले अशें करतले तशें करतले म्हणून ते लोक काल SP मेळ्ळे। SPन सांगला की आमी एक्शन घेता म्हणून। आतां ह्याच हेजेर फातोर्डाचो PI जो आसा ह्या PIक सद्याक केस ट्रान्सफर केले कडेन आसा आनी तेजे कडची केस काडून जो सांग्या वयलो PI जो आसा दत्तेन नायक हेजे हातीन दिले कडेन आसा। The incident is pertaining to a murder which was reported near the holy site in Gogol. Fatorda police station has initiated the investigation and has registered an FIR invoking serious sections which include murder, criminal conspiracy, criminal intimidation and forming an unlawful assembly. So in connection my clients were arrested. Those are, I'll tell you their names. Akram, by name Akram, Mr. Ubaid, Mr. Alam and Mr. Latif. We are representing Mr. Ubaid, Alam and Latif, accused number 2, 3 and 4. So they were taken into custody yesterday. They were arrested and today they have been produced before the learned JMFC for remand. They have been granted 7 days of PC to carry out the further investigation. The remand will end on Saturday, coming Saturday. My clients are cooperating fully with the investigation and they are positive and they affirm that they are innocent towards the sections and the charges levied against them. And at this stage it would not be appropriate to discuss the merits or the incident or the prosecution's version. And yes, the case is sub judice and it would not be appropriate to discuss in the media. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर। बोरी पुलार आशिल्ल्या जोडाच्यो जाड सळयो भायर सरल्यात। जायत्यो गाडयो पंक्चर जाल्यात। पुलाचे सुमार 10 स्टीलाचे सळयो रस्त्या वयर सरिल्ल्यान व्हड अपघातांचो भंय निर्माण जाला। संबंधितांचे नदरेक ही गजाल येवंक ना वय काय ह्या प्रकरणात आडनदर केल्या पळयात पुलाचो व्हिडिओ। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आणि मुझैफ शेख। कितल्याशाच वर्सां सावन हुमकळपी तुये हॉस्पिटलाचो विशय अखेरेक तडीक लागलोच। 2 फेब्रुवाराक हॉस्पिटलाचे उक्तावण जातले पूण लोकांच्यो मागण्यो पुराय जाल्ल्यो ना। जेन्ना सगळ्यो मागण्यो पुराय जातल्यो तेन्नाच आमी उपकारी आसतले आनी आमी धादोसकाय उक्तायतले।
पेडणे तालुको नागरिक समितीन खंत उक्तायली. सगळ्यात मोठी आणि आनंदाची आणि वी आर एप्रिशिएट अँड प्राऊड ऑफ काय फाल्याच्या जे 2 तारीख फेब्रुवारी हे येदे व्हडले हॉस्पिटल सगळ्या सोयी सुविधांनुसार पुढे सुद्धा तसेच जावपाचे आणि पेडण्यातली जनता न्हू तर सबंद गोंयांतली जनता आणि सगळ्यांका बरे सुख सोयी उपलब्ध करून दिवपाचे आणि ही जी पेडणे नागरिक समिती असा ती सदांच ह्या पॉझिटिव्ह एटिट्यूडा खातीर त्यांच्या पाठीशी असतली आणि आयज आमकां जे अपॉइंट केल्ले आसा पेडणे नागरिक समिती ती एक देखरेख समिती म्हणून अपॉइंट केल्ली आसा आणि त्या देखरेख समितीचो हांव सेक्रेटरी आसा. हांव सदांच तुमकां एक उतर दिता आमी बऱ्या गजालीक तुमच्या बरोबर सदांच आसतले. फाटल्या अनेक वर्सांपासून जो विषय खूप प्रलंबित आसलो तुवे हॉस्पिटलाचो तो खंय तरी एक स्वप्न आसलें माजी मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सरांचे आरोग्याच्या बाबतीत दूरदृष्टी धरून त्यांच्यानी पेडणे तालुक्याचे आरोग्य हे व्यवस्थित जावपाक जाय. सगळे पेडणे तालुक्यात लाखावर जे तालुक्याचे पॉप्युलेशन आसा तांकां योग्य सगळे फॅसिलिटी पेडणे तालुक्यातूच मेळपाक जाय आणि तुवे गांवांतली जागा तेंच्यांनी सिलेक्ट केल्ली आणि तेंचो जे स्वप्न आसा ते प्रत्यक्षात फाल्यां साकार जाता ह्या गोष्टीचो आनंद आसा नक्कीच. पूण तरी सुद्दां हे सगळें मेळोवपा खातीर आमकां खूब आंदोलन करचें पडलें. बेश्टे सहजासहजी मेळाक ना. पेडणे तालुक्यातल्या तमाम लोकांनी मशाल मिरवणुकीत भाग घेतलो. सो फाल्यांच्या गोष्टीचो श्रेय आसा हे कोणा एकट्याक वचना. फाल्यांच्या गोष्टीची जीद आसा ती पेडणे तालुक्यातल्या तमाम लोकांची आसा जे मशाल मिरवणुकीत सहभागी जाल्ले. फाटल्या 3 म्हयन्यापासून जे आंदोलन चालू आसलें तेच्या उपरांत हो दीस फाल्यांचो उजाड केलो. पूण तरी सुद्दां आमी पर्सनली किंवा आमची समिती किंवा आमचे जे लोक आमी पूर्ण समाधानी ना. आमी अभिनंदन अजूनही कोणाचें करिना कित्याक तर फाल्यां फक्त सुरवात जातली. पूण आमची इच्छा आसा की पूर्ण जे आमकां पार्सेकर सरान पूर्ण फूल फ्लॅश जे हॉस्पिटल जे तेंचें स्वप्न आसलें ते जो पर्यंत आमकां फूल फ्लॅश मेळना हॉस्पिटल तो पर्यंत आमी समाधानी ना. आणि ते म्हणजे फाल्यां जो पर्यंत आमकां कॅज्युअलिटी मेळना, सोनोग्राफी मेळना, एक्सरे मेळना, MRI फॅसिलिटीज मेळना, ती पूर्ण जो पेशंट आसता तो 100% ह्या हॉस्पिटलान जेन्ना ट्रीट जावचो ना ताका खंयच वचची गरज पडक जायना. बार्देशान किंवा GMC सुद्दां वयची गरज जेन्ना पडची ना जेन्ना फूल फ्लॅश हॉस्पिटल सुरू जातले त्याच बरोबर पेडणे तालुक्यातल्या बेकार भुरग्यांक जे नर्सीस आसात, थोडे डॉक्टर किंवा जे बाकीचे जे ह्युमन रिसोर्स स्टाफ आसा स्वीपर्स किंवा जी बेकारी आसा पेडणे तालुक्यातल्या लोकांक जो पर्यंत पूर्ण एम्प्लॉयमेंट मेळचो ना तो पर्यंत आमी समाधानी ना. फाल्यां फक्त एक सुरवात आसा पूण ती कशी इम्प्लिमेंट कशी फूल फ्लॅश जातली तेन्नाच आमी समाधानी जातले आणि तेन्नाच आमी खंय तरी कोणाचें तरी अभिनंदन करतले. म्हणजे आमदार आसूं किंवा आरोग्य मंत्री आसूं किंवा चीफ मिनिस्टर आसूं पूण जो पर्यंत आमकां फूल फ्लॅश हॉस्पिटल मेळना तो पर्यंत आमी समाधानी ना. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. कुठ्ठाळे विवा कार्निवाल 2026ची दुसरी आवृत्ती 3 दीस उमेदीन भरिल्ल्या उत्सवाचे उतर दिवन अधिकृतपणान जाहीर केल्या. कोर्तालीम विलेजर्स सोशल वेलफेअर स्पोर्ट्स क्लब ही 3 दिसांची कार्यावळ घडोवन हाडटा. 15, 16 आणि 17 फेब्रुवाराक कार्यावळींचो घोस्त आणि भव्य कार्निवाल फ्लोट परेडाचो आस्पाव आसतलो. आयोजकांनी हे विशीं पुराय माहिती दिल्या. पळयात. आमचो 16 तारखेचो कार्निवाल आता सांगला 15 तारीख, 16 तारीख आणि 17 तारीख. 15 तारखेच्या कार्यावळाक बरो बरो लोकसंगीत, गोंयच्या पारंपारीक जागोर आणि तुमकां सामको इतको बरो जागोर ह्या जागरा फाटल्यान खूब इतिहास आसा. गोंयांत जागोर जावपी मुरगांव तालुक्यांत पयलो मुरगांवच्या प्रत्येक दुसऱ्या गांवांनी पावलो. बार्देसान पावलो, तिसवाडीन पावलो, सालसेटान पावलो, मागीर फोंड्यान पावलो. पूण जागोर जल्मान येवपी गोंयांत जागोर कुट्टाळे आनी आमचे अजून आसा कुट्टाळे जागराचो मान. ह्या मांडाक जागोर खेळटालो. हे सरकार दिला तसो ह्या वर्साकूय दिवचो आनी तुमी बरे तरेन घेवन ह्या 16 तारखेचो स्वास घेवचो. घेऊन हाडले 3 दिसाचे कार्निवाल आसा आनी हांव मागता लोकां कडेन सगळ्या लोकांनी ह्या प्रोग्रामान हाजीर जावचे. 16, 15, 16, 17 3 दिसांचे प्रोग्राम आसा. फर्स्ट दियाक खेळ आसा, दुसऱ्या दिसाक जागोर आसा आनी तिसऱ्या दिसाक मागीर आमचो फ्लोट आसा. सो लास्ट टायमूय हेंच्यांनी कार्निवाल केल्लो कोर्तालीम विलेजर्स हेणे. सो तेन्ना तांकां बरो फिडबॅक मेवलो. जायतो लोकांनी फर्स्ट टायम म्हणटकच आमी एक्सपेक्ट करूं ना तितलो लोक हाजीर जालो. एक ग्रँड फिनाले म्हणटा तशें आमचो ग्रँड कार्निवल फ्लोट परेड आसतलो.
गेल्या वर्सा एकदम हिट जालो म्हणून ह्या वर्सा आमी परत करता किंग मोमो क्वीन मोमो आसतले बरे प्रायज आमी दवरलेले आसा फर्स्ट प्राइज 1 लाख रुपया सेकंड प्राइज 75,000 थर्ड प्राइज 50,000 आणि 5 कॉन्सोलेशन प्राइज आसतली 10,000 हजाराची तेच भाशेन आमी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन दवरला फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाक पयलो प्राइज 8,000 रुपया दुसरो प्राइज 5,000 रुपया आणि तिसरो प्राइज 3,000 रुपया एक ग्रँड फ्लोट परेडाक तुमकां आमंत्रण आसा तिनूय दीस तुमी येवपाचें आणि फ्लोट परेड जाल्या उपरांत ऑल ऑफ म्युजिकल शो द फामाद गोंयचो ऑल ऑफ म्युजिकल शो आमी दवरला प्राइज डिस्ट्रिब्युशन जाल्या उपरांत हो म्युजिकल शो आसतलो ते तिसरे दिसा एट्रॅक्टिव्ह प्राइजीस फॉर द फ्लोट्स द फर्स्ट प्राइज इज ऑफ ₹1 lakh द सेकंड प्राइज इज ऑफ ₹75,000 and the third prize is of ₹50,000. Plus there will be 5 consolation prizes of 10,000 each. We are also going to have the fancy dress competition where the first prize will be ₹8,000, the second prize will be ₹5,000 and the third prize will be ₹3,000. Appealing to all of you, the people of Kortali, Vasco, Mormo and all of Goa to please come here and have the enjoyment of Carnival on all the 3 days, not forgetting the grand finale of the float parade on the 3rd day. Viva Carnival! सो 15 तारखेर वयल्यान मातसो प्रोग्रामचो डिटेल सांगता बाकीचे 16 आनी 17 आमचे दुसरे कलीग सांगतले सो 15 तारखेर म्हणल्यार खेळ कार्निवल म्हणल्यार पयले आमचे आदले कार्निवल खेळ सो कार्निवल खेळ आमचे कार्निवलाचे सारकें ओल्ड ट्रेडिशन सो पयल्या दिसाक आमी कार्निवलाची सुरवात करतले कार्निवलाचे खेळ नाचोवन आनी आमचो माड आसतलो थिंगा बांद्याच्या फुरसा कडेन नॅशनल हायवे 66 सो आनी पयल्या दिसाक आमचे 3 जाणां कलाकार आसतले म्हळ्यार बरोयणार आसतले आनी एकलो 3 पार्ट्यो दाखयतलो एकल्याच्यो 3 पार्ट्यो दुसऱ्याच्यो 3 पार्टी आनी तिसऱ्याच्यो 3 पार्टी आनी ताच्या फाटल्यान आमी आमच्या गांवचे प्रोमिनंट आर्टिस्ट जे हे खेळान ताणें फाटीं योगदान केलां तांचे आमी सत्कार करतले फ्लोट्स आसतले कॉम्पिटिशन आसतलें तशेंच म्युजिकल शोय आसतलो आनी तसोच आमचो बिग कंट्री बँड हेवूय आसतलें किंग मोमो आसतलो किंग क्वीन आसतले असो आमचो प्रोग्राम हो आमी असो मांडलेलो आसा आनी हांव अपील करता आमच्या सगळ्या कोर्ताली कुट्टाडे तशें आमचे ऑल गोवा लेवला लोकांक हांगासर येवचे जावं आमी युथाक भायर काडचे जावं सिनियर सिटीजन जावं आमकां पणजे वचो नाका मारगांव तूं जाणा मारगांव कार्निवल जाता वास्कोय जाता आमचो पणजे जाता बाकीचे सिटीनी जाता पूण आमी विलेजान दवरला कुट्टाडे गांवान दवरला हांव मागता आमचे सगळे कुट्टाडचे भाव जावं केलोसी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी बाकीचे आमचे सरावंडींग आसा तेणी सगळ्या लोकांनी भायर सरून ते दिसाक येवचे गोवा 365 खातीर हिरू महाले मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक. केरी फामाद राखणदार देव आजोबाची जात्रा जाली. लोकांनी धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळीचो लाव घेतलो. भाविकांची उपाट गर्दी ह्या वेळार पळोवपाक मेळ्ळी. पळयात कांय भक्तिमय खीण. नमस्कार सर्व भक्तांना स्वागत करता की 77वी जत्रोत्सव आयज आमी साजरो करता. आमचो आजोबा म्हटल्यार सो आमच्या गोवा बॉर्डरीर पडटा ही आमचे देवस्थान त्याच्या खातीर आमचे गोंयांत तशेंच सिंधुदुर्गान खूब फेमस आसा. लोकांच्या हाकेक पावणारो असो आमचो आजोबा आनी नवसाक पावणारो म्हणून सारको फामाद आसा आपलो आजोबा. देवाक घडान दिवन आपले नवस मागतात घड दिवन आपले नवस फेडून येतात कितलेशे लोक हजारांनी लोक जात्रेक हे येतात. हरशीपणान आसतातच आसतात पूण हजारांनी ह्या दिसाक सिंधुदुर्ग तशें गोंयाच्या सगळ्या कॉर्नरांसून लोक येतात. ह्या देवाची खूब किर्ती आसा. देव हाकेक पावणारो आसा सगळ्यांक नवसाक पावणारो असो देव आजोबा आसा आमचो. धन्यवाद. आजोबाच्या आमच्या खडाप आजोबाचा तुमकां दिसची ना पूण आमच्या आजोबाचे खडाप आसा हेका आमी आजोबाचें स्थान म्हणून आमी मानतात. म्हणल्यार आजोबाची पादुका आसत जे म्हणटात की ते पादुका घालून रातचे राखणदारगिरी करतात राखण करतात आमचें रक्षण करून आपले फेरी मारतात. दाडो आसा दाडो आपली आनी आपली
भरपूर घेऊन आपल्या गावाचे रक्षण करून ते पावतात. अशी आमच्या जाणट्या लोकांनी जाणीव घेतलेली आसा, तांकां बऱ्याच बरे एक्सपिरियन्स आशिल्लो आसा. म्हणून तो सगळ्यांचो राखणदार आणि हातेक पावणारो आणि नवसाक पावणारो असो आमचो आजोबा देव आसा. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक. फातर्प्यां किटला श्री भूमिपुरुष शांतादुर्गा किटला कान्नीची वर्सुकी जात्रा जाली. देवतेक विजय रथांत बसयलें आनी मिरवणूक काडली. आशिर्वाद घेवपाक भाविकांनी व्हडा संख्येन हाजेरी लायिल्ली. माघ शुद्ध त्रयोदशी ते माघ पौर्णिमा असो 3 दीस चलता. पयल्या दिसाक माघ शुद्ध त्रयोदशीच्या दिसाक आमच्या देवस्थानाचे जे वांगडी आसात तांकां घेवन पयलीं गणपती पुजन जाता आनी ह्या उत्सवाची सुरवात करतात आमी. पयल्या दिसाक आमच्या देवस्थानाचो पयलो देव भूमिपुरुष ताका लघुरुद्राची सेवा जाता. ताचे नंतर दनपारचो महानैवेद्य तशेंच सांजचे देवीची मिरवणूक जी आसा ही सिंहाच्या रथांतल्यान आमी काडटात. दुसऱ्या दिसाक देवीचो वर्तापन जेका आमी पिंडीकोत्सव अशें म्हणटात तेजी नृत्य रथ मतद्वारा नवचंडी जी आज सकाळीं जाली. ताच्या नंतर सांजचो विजय रथांतल्यान देवीची मिरवणूक काडली वता. तिसऱ्या दिसाक म्हणजे जो फाल्यां जातलो तिसऱ्या दिसाक महाजन आमचे जे वांगडी आसात वांगडी ते देवीक प्रत्यक्ष अभिषेक घालतात, ताका महाअभिषेक करतात आनी दनपारची देवीची समरांतना जे जेवणाचो महानैवेद्याचो कार्यक्रम जाता आनी फाल्यां सांजचो रातचो 12 वरांचेर महारथान ह्या जत्रोत्सवाची सांगता जातली. शांतादुर्गा देवस्थानाचो आज दुसरो दिवस आसलो. आज सकाळी नवचंडी हवन जालें, त्यानंतर दनपारां आमचे महाप्रसाद आसलो आनी आज शेनवार आसल्या कारणान जात्रे मातशी बरीच गर्दी जाली. रस्तोय आमचो मातसो दिवाडे बरूच आसल्या कारणान मातशें ट्राफीक मातसो जाम जालो, पूण पुलीस आसले तें बरें कंट्रोल केलें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर.